म्हज्या भयणीन भावनो, बागयोन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेन तुमकां हें बेसांव हांव आतां दितां. तुमकां देवान ताच्या मागण्यांतल्यान बरी सावत भलायकी कुडीची मनाची आत्म्याची फावो करूं. जांकां वावर जाय तांकां वावर मेळूं आनी जांकां मेळ्ळो आसा त्या वावरांत तांकां यश मेळूंक तांकां गोठाय बळ आनी शक्ती दिवं. जी कोण अभ्यास करतात तांकां बरे बरे गूण फावो जावं आनी तांकां अभ्यास करच्याक ताचें मन फोकस करूंक तांकां मदत मेळूं. जीं भुरगीं दुयेंत आसात तितलें पासून आमी मागया. त्याच प्रमाणे तरणाटीं आनी जाणटीं जीं दुयेंत आसात, हॉस्पिटलान आसात वो घरा पडून आसात तितलें पासून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. जुआंव 10, 11 ते 12. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्यांक वळखता आनी म्हजी ती म्हाका वळखतात आनी म्हजे मेंढरे पासत हांव म्हजो जीव दितां. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगुटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागेवन फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. आनी सोरपोदिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सांत फ्रांसीस शाव्येरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या.